ನಮಸ್ಕಾರ ಡೆಂಪೋ ಶ್ರೀನಿವಾಸ್ ಡೆಂಪೋ ಸರ್. हांव 20 वर्स तुले हांगा वॉलंटियरली आनी आमगे कुलदेवस्थान हांगा अंकोला लक्ष्मीनारायण मामाई तुमकां प्रति साल येतना हांगा पळयता आसता. आमगे वडा पंचमी मागीर शेतचंडी अशें फेब्रुवारीन प्रति आयले तर नोरके तुमी हांगा येवन एक्टिवली म्हळ्यार प्रति टायमार येवन घेवन हांगा सेव देवाल सेवा करता आसत ती. ताजे बग्गे आमकां उलोवंक कळमन आशिल्लें तुमगे लागीं. सो एक 2 उत्तर सांगता आमगेल्या देवस्थाना बग्गे म्हणगे निमून घेता महामाया लक्ष्मीनारायण मामाई देवस्थाना बग्गे. पहिली म्हणजे हांव आमच्या कुलदेवतेक लक्ष्मीनारायण महामाया हाका साश्टांग नमस्कार करता. तशेंच पंचिश्ट देवतांकूय नमन करून तुमी सांगिल्ल्या प्रमाणे आज आमचो एक मोठो व्हड दीस. सगळ्यान ह्या सगळ्या कुळावी भजक जे नागवे संस्थान लक्ष्मीनारायण महामाया टेम्पलाचे जे भजक आसा हांकां हो अत्यंत व्हड दीस. आज तुवें पळयला जवळजवळ 8-9 हजार लोक जेवन गेले. जे कुळावीत न्हय पूण गांवचे लोकूय तशेंच आपली अम्मा आपली माम्माय म्हणून ते मानतात. आनी तुमी म्हणल्या प्रमाणे आमच्या घराणेचो कुलदेव लक्ष्मीनारायण महामाया आज्या पासून आजो जेन्ना हांगा देवळाचो अध्यक्ष आशिल्लो ते आज पर्यंत आमी प्रत्येक वर्सा ह्या सणाक आमी येता हांगा येता आनी अत्यंत आनंद जाता. कित्याक तुमच्या सारकिल्ले सगळे कुळावी मेळटा भजक मेळटा. एक वर्सांतल्यान एकदा एक भेट सगळ्यांची भेट तशेंच देवाचो नमस्कार घेवंक आमकां संदी मेळटा. आनी वैशिश्ट म्हणजे हांगा ते वडे काडटात. तेलांतले वडे काडून मागीर चामार सेवा आसता, लोलटी सेवा आसता, इडगाय सेवा आसता. म्हणजे हो एक अत्यंत वेगळो कसो उत्सव आनी ह्या भागान तो अत्यंत फेमस आसा, प्रसिद्धी आसा. म्हणून म्हाका मोठो आनंद जाता की ह्या इतल्या वर्सां आमकां देवान सेवा करूंक आमकां संदी दिली. आज पयलीं आजो आशिल्लो, आज हांव अध्यक्ष आसा. आनी देवळाची प्रगती जायत गेल्या. तुमी तर पळयत कित्याक तुमी हांगा कुळावी आसा. प्रत्येक देवळाचो जिर्णोद्धार जाल्लो आसा. मागीर फेसिलिटीज वाडिल्ल्यो आसा, कॅन्टीन फेसिलिटी वाडिल्ल्यो आसा. वसतिगृहाचे सगळ्या रुमांचे रेनोवेशन जाल्लें आसा. आनी आज नव्या पिळये प्रमाणे नवी पिढी येता आसतना ती एसी सोदता, क्लीन वॉटर सोदता, क्लीन बेड सोदता. म्हणजे ती आमी इमोशन्स धरून लोकांचे आमकां दिसता की आमी हाऊसकीपिंगाकूय चेंजीस केल्ले आसा. अजून खूब काम करपाचें आसा. आतां आमी सद्या छज्जा रिपेर रूफ घेतला. फुडें मातशे रस्त्याची कामां करपाची आसा. जायते सुदारणा करपाची अजुनूय आमची ह्या आसा. आनी आमकां तसो म्हणजे कॉपरेशन मेळटा कुळावा कडल्यान. आज देवाक फायनान्शियल गरज कसलीच नासता. तुमच्या सारकिल्ले लोक येवन प्रत्येक जाण आपली शक्ती प्रमाणे आपूण दान करता. आनी देवाक केन्ना पयशे जाय पडना. जे जे विचार आमी प्रकल्प येवजिल्ले आसा ते बरे देवाचे दयेन आनी देवाच्या आशिर्वादान ते बरे भशेन आमी पूर्ण करून भारी चांग प्रमाणार जाता आसा. त्यांची भारी खुशी जाल्या. तुमी एक आमी मस्त वस्तुले तुमगेले उलोवंक म्हणून आशिल्लें ती. सो दीस टायम केम अँड वी आर व्हेरी हॅपी. थँक्यू श्रीनिवास टेम्पो सर. नमस्कार.